सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो राय सर्गीचो म्हजो इश्ट जालो. ह्या गिताद्वारे सोमिया जेजूक आमी भोव पवित्र सक्रामेंतांत स्वागत करया आनी भोव पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांचो आमचो वेळ करशया आनी विशेष तरान दैवीक खाकूत आमचे थंय व्हाळोवंक आमकांच आमी दैवीक खाकुतीक समर्पण दिवया. सोमी देव मोठ्या घरा आज आयलो. सोमी देव मोठ्या घरा हांवें तुका उलो मारलो त्या दिसा तुवें म्हाका जाप दिली आनी म्हज्या आत्म्याक धैर्य दिलें. किर्तन 130:8 तिसरी वळ. आमी देवाक उलो मारता आसतना तो आमकां जबाब दिता आनी ताची दैवीक खाकूत आमचे थंय वळाशी करता. होय भोव मोगाचे न्हू, आमी दैवीक काकुतीच्या फेस्ताक तयाराय करना आसा. येवच्या आयतारा दैवीक काकुतीचें दबाजीक फेस्त आनी आज दैवीक काकुतीच्या नोवेनाचो 8वो दीस आनी ह्या 8व्या दिसा शुक्राराच्या दिसा पुलगत्रींत असल्या सर आत्म्या पासत आमी मागता.
पुलकत्रींतले आत्मे साल्वार जावचे खातीर पुलकत्रींतले आत्मे थंयसर नितळ जावन आसात परिशुद्ध जावन आसात सर्गींच्या सासणीक जिविताक थंयसर तयाराय जोडून आसात पूण थंयसर वर्ते कश्ट संकश्टी तांकां आसात तांतलें देवान तांकां बाचाव करच्या खातीर आनी बेगीनच त्या आत्म्यांनी साल्वासांव जोडच्या खातीर मागोवंक आमकां एक वर्तो अवकाश जावन आसा देवाची दैवी काकूत आमी अनुभव करी जाय पुलगत्रींतल्या आत्म्यांनी अनुभव करी जाय देखून पुलगत्रींतल्या आत्म्याक देवाच्या काकुतीशी हाडूंक म्हाका तुका एक वर्ती जबाबदारी आनी हो एक बरो अवकाश आमी गळशिया देवाची काकूत आमी नावाडया गावन तें गीत क्रिस्त तसो मोगतो कसो तो आटापसो सर आमची पातकां तो बक्षिता सर आमची पिडाशिडा तो गूण करता आमकां आमच्या नासाच्या फणांतलो तो आमकां निवारता मानाचो मुकूट आमच्या माथ्यार घालता आनी आमचें तरणाटपण तो गरुडाच्या तरणाटपणा बरी तो नवसरशिता तर देवाची काकूत आमी व्हडा भावार्थान आनी विस्वासान आमी वाकणया क्रिस्त तसो मोगतो आमच्या दैवीक गायना कोंकणी भक्ती गितांत E6 E6 Cristo
सर्वेस्पर दयाळ आनी कुरपाळ सोंसणीक आनी मोगान भरलेलो तो सदां काळ आरोप लावचो ना सासनाक राग धरून रावचो ना. किर्तनाचो बूक आवस्वर 103 वळी 8 आनी 9. होय मोगाचें न्हू. सर्वेस्पर दयाळ आनी कुरपाळ सोंसणीक आनी मोगान भरलेलो तो सदां काळ आरोप लायना सासनाक राग धरून तो रावना. आयच्या मिसाच्या बलिदाना वेळार पयल्या वाचपांत आमी पळयता पेद्रू आनी जुवांव एका तोंट्याक उठोवन सोलोवंक साध्य जावचें तसलें एक अजाप केल्या उपरांत तांकां जायते कस सोंसी जाय पडटा. सानेद्रीन सभे मुखार वचो जाय पडटा. पूण तो तोंटो बरो जाता कित्याक देवाच्या दैवीक कृपेन समया जेजूच्या कुर्साच्या मरणांत दैवीक कृपा वाडली. पेद्रून आनी जुवांवन ती आपणा थंय घेतली आनी पवित्र आत्म्यान भरोवन ते त्या थोंट्याक म्हणटात उठ आनी चल. समया जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उठ आनी चल. समया जेजू क्रिस्ताची ती दैवीक कृपा वाळटा आनी थोंटो उठता. थोंटो आसले ताजे पांय ते सारके जातात. कित्याक तो थोंटो जाल्लो जावयेत. तो थोंटो जाल्लो जावयेत ताज्या आवय बापायच्या बेफारवा वरवीं आमी जाणा आवय गर्भेस्त आसतना आवयन कितेंय सोडवणें केल्यार वा पियेल्यार ह्या घोवान पत्नीक सारक्या मोगान पळयना जाल्यार ह्या त्या वेळार त्या भुरग्याची जतन गर्भांत आसतना बऱ्या तरान करिना जाल्यार जल्मांत आसतना उण आसून जल्मोंक साध्य आसा. ह्या भुरगें वाडटा आसतना आवय बापायन ताची सारकी जतन घेना जाल्यार आतां म्हणटा आमी वेळार तांकां दिवची आसलीं इंजेक्शनां ती एंटीबायोटिक्स दिना जाल्यार ह्या वॅक्सीन दिना जाल्यार भुरग्यांक कुडीचें उण येवचें साध्य आसा. ह्या तो भुरगोच त्या भुरग्यांच वाडटा आसतना बेफारवाने बरोवन व्हडा वेगान धांवन खंय खणयेंत पडल्यार ह्या वाहन चलयल्यार तोंटो जावंक साध्य आसा. आपणाची चूक ह्या हेरांची चूक. ह्या थोडे फावटी नैसर्गीक विकोपा वरवीं तोंटो जावंक कुरडे जावंक हात पाय मोण घेवंक साध्य आसा. पूण देवाची कृपा आमच्या जिवितांत वाळटा आसतना आमच्या थोडेपण पयस सरून सारकी बरी भलायकी आमी जोण घेवंक साध्य आसा. ह्याच दिसांनी 2 दिसां आदीं दुबय थावन एका घोवान आनी बायलेन फोन केलें. जानेवारींत हांव पाणीर इगर्जीक थंयसर रेतेर दिवंक गेल्ल्या वेळार थंयसर म्हाका सांगलें जावन आसा त्या भयणीची एक भयण आनी भावजी दुबयंत आसात. गर्भेस्तीन तिची भयण 7 म्हयन्यांनीच बाळांत जायचें पडलें आनी आवयक आनी भुरग्याक अपाय आसलो. पूण देवान राखलें भुरग्याक सुरक्षीत बाळांत जालें. पूण 7 म्हयन्याचें तें भुरगें सारकी वाड वळनातलें ताका इन्क्युबेटरांत जोरीचें पडलें आस्पत्रेंत. 3 दिसां पयलें पर्यांत लगभग 2-3 म्हयने थंयसर इन्क्युबेटरांत आस्पत्रेंत रावचें पडलें त्या भुरग्याक. आनी ताच्या उपरांत त्या भुरग्याक जायतीं ऑपरेशनां सयज करीचीं पडलीं. आनी पूण देवान दैवीक काकोद केली आवयची आनी भुरग्याची. 3 म्हयन्या उपरांत तरी तें भुरगें सुरक्षीत घरा आयिल्ल्या खातीर देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. देवाची दैवीक काकूत. अमेरिका थावन एक कुटुंब हांगासर आमकां म्हणटा काजर जालें 10 वर्सां पयलें भुरग्यांचें देणें नासतना ती भारीच बेजारायन खंतीन आसली. म्हणटलीं तांचीच सूख आसा साहित्य सुखी वरवीं तांकां भुरग्यांचें देणें आतां ना. पूण देवा लागीं मागता आसतना देवाक उलो मारतना देवाची दैवीक काकूत तांच्या जिवितांत व्हडली. गर्भेस्तीन जाली ती स्त्री एका भुरग्याक प्रसूत जाली. प्रसूत जावन 1 हप्तो जायचे जाल्यार दाक्तर म्हणटा त्या भुरग्याक सारको उस्वास काडूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार भुरग्याचें तें पोट आनकीट सगळी लंग्स आसच्या जाग्यार वचून भितर इगल्या. द स्टमक हॅज एंटर्ड द कॅविटी ऑफ द लंग्स. आनी देखून उस्वास काडून त्या भुरग्याक कस जाता बेगीनच ऑपरेशन करीची. सगळीं आंखांतली भियेलीं. पयलें भुरगें ना म्हणून देवाच्या दैवीक काकुतीन गर्भेस्तीन जाली भुरग्या बाळान जालें. पूण आतां तें भुरगें वाचता की ना आनी नेण त्या भुरग्याक ऑपरेशन करी जाय. पूण म्हाका देवाची दैवीक काकूत तांचे थंय वाडली. त्या डाक्टरांचेर नर्सांचेर त्या आस्पत्रेचेर देवान आशिर्वाद केलो. सुरक्षीत रितीन ऑपरेशन जालें आनी त्या भुरग्याची आनकीट आनी जिरवणेचे विश्वे
लंग्स पॉप्साच्या जाग्यार भितर सरले ते फाटी होवन ते डायफ्राम आनी सगळें बरें करून शिवून त्या भुरग्याक नवो जीव दिवंक सकली दाखतेर आनी उपरांत तें भुरगें बरें जाता की ना म्हणली भिरांत कावजेणी आपादर आसलें पूण म्हाका आतां 1 वर्स वाडलें तो भुरगो आतां आपुरबायन संपूर्ण तरान बऱ्या भलायकेंत वाडून आसा ही जावन आसा देवाची दैवीक काकूत आमी दैवीक काकुतीच्या फेस्ताक लागीं जाता आज 8वो दीस आनी आज ह्या दैवीक फेस्ताच्या नोवेनाच्या 8व्या दिसा पुलगत्रेंतल्या आत्म्या बसत मागोवंक आमकां उलो दिता पुलगत्रेंतल्या आत्म्या बसत सांत फावस्तिनाक 100 वर्सां पयलें ह्याच दिसा की 100 वर्सां पयलें सांत फावस्तिना कोवाल्स्का 1905 इसवेंत जल्मली 1930 आनी 8 इसवेंत ती मरण पावली ल्हानपणार थावनूच तिका दैवी काकुतीचें दर्शन जावंक पावलें आनी त्या दर्शनांत समया जेजून तिका स्पश्ट जावन सांगलें जें कितें तूं दर्शनांत पळोवन आसाय तसलें एक रोपणें कर आनी त्या रोपण्यांत जेजूच्या उक्त्या जाल्ल्या कडवळ्याच्या घायांत हावन ती धवी आनी तांबडी किरणां भायर सरचें तें रोपणें आनी ह्या रोपण्यात थंय दैवीक काकुतीचो नियाळ करन मागणें करतल्यान थंय म्हजी दैवीक काकूत व्हळाशी हांव करतलों आनी सांत फावस्तिनाक मेळिल्लें तें दर्शन पुलगत्रेंत ते आत्मे कशे ते कश्ट जातात व्हडा वेळा पांते आसात कितें व्हड दगदोणी थंयसर ते भोगून आसात त्या परिशुद्ध जावच्या जाग्यार आनी सांत फावस्तिना म्हणटा जर तर आमकां तसलें दर्शन जालें जाल्यार खंडीत जावन पुलगत्रेंत ते आत्म्या बसत आमी मागते आसल्यो आमी आमच्या पुर्वजां खातीर मागची गरज आसा एक कुटुंब त्या कुटुंबांत 8 जाणां भुरगीं पूण त्या 8 जाणां भुरग्यांच्या भुरग्यांतय जायते वायट दुखाबरीत संगती आसल्या आनी ती सांगतात त्या 8 जाणां भुरग्यांची जो बापूय तांची आवय 8 जाणां भुरग्यांक जल्म दिवन 2 वर्सां भितर तो मरण पावलो तरणाटी विधव स्त्री 8 जाणां भुरग्यांक ल्हान व्हड करूंक कोणागेर वचून काम करतली भुरग्यांक तो मोग मेळोवंक वचना आवयचो मोग बापायचो मोग ना बापूय सरलो दुर्बळकाय आनी ती सोसूंक जायनासलें घोव सरलें दूख ती सरोप येतली देखून ती लांब कोंसली पूण भुरगीं जायत्या कश्टासून कश्टा वळखतलीं वाडलेलीं भुरगीं आवय बापायचो मोग मेळनातल्या वरवीं आवयच्या पियोण्या वरवीं ते एक जाणां सोरो पियोन सोऱ्यांतच मेली एकल्यान जीव घात केलो आनी उरलेलीं ती सगळीं भुरगीं म्हणल्या बरीं बेबद्यापणांतूच आसात तांचे वरवीं नातरां कश्ट जातात नातरां पैकी 2 जाणां काज जायनासल्यान उरल्यात आनी एकलें अक्रिस्तांव असं केलां आनी तांचे पैकी थोडीं जाणां बेबदीं जाल्यात आनी आज ती म्हणटात आमच्या जिवितांत पुर्वसांच्या पातकांचो शिराप आसा आनी त्या शिरापांतल्या बाचाव जावंक कुटुंबांतल्या सांदे एका उपरांत एक दैवी काकुती थंय आयली दैवी काकुती थंय येवन पुर्वजांच्या आत्म्याच्या साल्वार खातीर तांणी मागोवंक सुरू केलें तांच्या पुर्वजांत देवान पुलगत्रेंतलें बाचाव करन सर्गीच्या राजा पावोवच्या खातीर ताणें मागोवंक सुरू केलें अशें कुटुंबांत एक विशेश बदलावण आयली त्या कुटुंबांत भक्तीपण आयलें देवभिरांत आयली पवित्र पुस्तकाचो मोग आयलो मागण्याचें जिवीत आयलें आनी आतां त्या कुटुंबांत चड आनी चड आशिर्वादां बेसांवां येवन आसात येदोळ पर्यंत जायते कस संकश्टांनी तांणी सोंसले तरी आतां देवाच्या दैवी काकुती वरवीं आशिर्वादां बेसांवां समृद्धी ग्रेसकाय आनी विशेश जावन भक्तीपणाचें जिवीत मागण्याचें जिवीत एकामेकाक समजून माया मोगान एकवटान जिवनचें आसलें जिवीत भुरग्यांनी बरो फुडार आसा करचें आसलें संगती ते तेज्या जिवितांत अनुभव करनासात तर म्हाका न्हू आज दैवीक काकूत आमकां उलो दिता पुलगत्रेंत त्या सर आत्म्याक देवाच्या दैवीक काकुती थंय हाडूंक तर आमी एक घडी भर दोळे धांपया आमच्या पुर्वजां खातीर मागया आमच्या पुर्वजां पैकी कोणीय पुलगत्रेंत आसल्यार पुलगत्रेंतल्या त्या आत्म्याक दैवीक काकुतीक समर्पण दिवया मातनी आमकां वळख आसल्या सर आत्म्याक आनी विशेश जावन गत आदारणांतल्या आत्म्याक अनाथ आत्म्याक पुलगत्रेंत असल्या हर एका आत्म्याक देवाच्या दैवीक काकुतीक समर्पण दिवया आनी देवाच्या काकुतीक आमी उलो मारया तुजी दया तुजी काकूत म्हणलें तें गीत आमी गावया आनी निरंतरी पुलगत्रेंतल्या आत्म्या बसत आमी मागया तुझी कृपा तुझी तुझी दया माया सोमिया
कृपा तुझी काकू तुझी दया माया सोमिया तुझी कृपा तुझी काकू तुझी दया माया सोमिया तुझी कृपा तुझी सोमिया तुझी दया माया सोमिया तुझी काकू तुझी सोमिया तुझी दया माया दया देवाची दया आणि काकूत आम्ही मागून घेऊया. सर पिढे असताना विशेष कोरोना व्हायरस पिढेवरील साहित्य जण कष्टातात मरण आणि जिवितामध्ये सुजन असा आपला भाव पाऊल डिसोचा किरांगलो अस्कट असा आस्पत्रेत असा आयसीयूत असा व्हेंटिलेटरचेर असा गडीस असा ताचे खातीर मागीं विविध देशांत विविध गांवांत शहरांत आमकां उलयला. कोविड-19 वरवीं आस्पत्रेंत असल्या पिडेस्तां खातीर मागून कोविड-19 वरवीं मरण आनी जिवितामध्ये जसच्या हर एका पिडेस्ता पासत आमी मागया. थोडी जाणां क्वारंटायन जाल्यार सगळ्या कोटा मनस पिडेंत वळवळतात आसतला. सबार जाणां कोविड-19 वरवीं घोव बायलां कुटुंबाचे सांदे एकामेकांतान पयस आसात सांगाता येवंक तांकां जायना. थोड्या देशांनी लॉकडावन आसा फ्लायटां नात आनी थोड्यांक काम ना थोड्यांक घरचो सांबाळ आनी थोड्यांक आर्थीक अडचणेंत आसा. सबार तरेचे कश्ट संकश्ट अनुभव करना आसा तांच्या खातीर मागया. ह्या दिसांनी देगीच्या दीस आसतना बांयों घाली जाल्यार नवी भांय कडून आराम करता आसतना त्या भांयत बरें उदक मेळच्या खातीर देवाची काकूत कृपा आमी मागून घेवया. बोरवेल करता आसतना बरें उदक मेळच्या खातीर मागया. सबार जाणांक कसो उलो दिला बोरवेलांत उदक तांकां मेळच्या खातीर. सबार जाणां घराचें काम करून सुरकेलां तें अखेर जावच्या खातीर वेळार पावस येवच्या पयलीं आमी मागया. दोऱ्याचें काम ह्या जागो तांच्या नांवार कणगाणयेची. ह्या कुटुंबामध्ये भाव भयणी मध्ये कुटुंबाच्या सांद्यामध्ये जागो विंगड करची. जे कितें तें मागून आसा तें देवा तुज्या दैवीक काकूतेन आनी कृपेन तें तुमकां फावो कर. आमी मागता 4 लेटर तावरो पासत वय ताजे तें प्रेग्नंट जावन आसा तें कोवीड पॉझिटिव्ह आसा. गर्भ दिसतिने सयत कोवीड पॉझिटिव्ह कश्ट जाता तांकां जेजून गुण करच्या गर्भांतल्या बाळशाक देवान राखच्या सांबाळच्या खातीर आमी मागया. अमृता आनी ताच्या भुरग्या पासत आमी मागया. त्या ल्हानशा भुरग्याक सिझेरियन करून डिलिव्हरी जाल्या पूण तें भुरगें आयसीयूंत आसा. डाक्टर गॅरंटी दिना पूण स्वामी जेजू आमकां गॅरंटी दिता धैर्य दिता. जेजू लागीं आमी मागया. ल्हानशा भुरग्यां पासत आस्पत्रेंत आयसीयूंत MICयूंत सिरियस जावन आसल्या हर एका पिडेस्तां पासत मागया. सर कॅन्सर पिडेस्तां पासत मागया. मानसीक पिडेस्तां पासत आमी मागया. आनी विशेष जावन बेबत्यां पासत आनी व्याभिचार अनिश्कळपण आनी पसत्यापणांत असल्या हर एका पातक्यां पासत आमी मागया. लुटकारां पासत सोरां पासत सर तरांच्या अपराध्यां पासत मागया. आनी जिणी बदलून दैवी काकूत आपणावचे पासत मागया. आजीत लॉय डिसोजा पासत मागया. तो सिरियसली हुशार ना सिरियस आसा ताची गडीस आसा ताची परीक्षा ताच्या पासत आमी मागया. आनी आमी आयडा साल्डाना बोंदेल हिच्या त्या पासत मागया. आनी सगळ्यांक कोणाक गरज आसा असं ह्या जेजूच्या दैवीक काकुतीची तांकां दैवीक काकुतीक समर्पण दिवन आमी मागया.
दैवी काकुतीच्या नव्यानाचो 8वो दीस आता नव्यानाची मागणी आम्ही म्हणया तुमच्याकडे काकोदार जेजू दैवी काकुतीचे भक्तीपण बुक आसा जाल्यार हांगासर पान नंबर 60 आणि 363 8वो दीस आज पुलकत्रेंत असलेल्या आत्म्यांक म्हजे सरसी हाड भोव काकोदारा जेजू आपूण काकूत आशेता म्हण तुवें म्हणलें देखून हांव पुलकत्रेंतल्या आत्म्यांक तुज्या ह्या भोव दयाळ काळजाच्या आश्रा हाडटां ते आत्मे तुका भोव मोगाचे तरी तुजे निती प्रमाणे आपल्या पातकांचें फारीकपण तांणी दिवंक आसा तुज्या काळजांतान उमाळचें रगत आनी उदक तो कठीण उजो पालवोन दीत आनी त्या जाग्यार तुजे काकुतीचे सक्तेक होगळाप जावं दी सासणाच्या बापा जेजूच्या भोव दयाळ काळजांत आसरो घेवन आसच्या पुलकत्रेंत लास्टच्या आत्म्यांचेर तुजे भोव वर्ते काकुतीची दिश्ट घाल हांवें तुज्या लागीं परततां तुज्या पुता जेजूच्या दुखा बरीत पाशांव मारिफात आनी ताच्या भोव पवित्र आत्म्यांत उरलेले कोटसाणे मारिफात तुवें नितीन परिशय करच्या त्या आत्म्यांतय तुजी काकूत प्रकट जावं दी तुज्या भोव मोगाच्या पुताच्या घाया मारिफात तुजी दिश्ट तांचेर घाल कित्याक तुज्या बरेपणाक आनी दयेक मीत मेर ना म्हूण आमी दृढपात येता आमेन आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नामान मरये कुरपेन बरलेले समी तुजे संगत आसा श्री आमित तूं सदैव आनी सदैवी फळ चिकसूचें जेजू भगवंती मरये देवाचे माये आमा बापया खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या तसो आदी आनी सदां सर्वदा आमेन सासनाचो विशय दी तांकां हे समिया निरंतर प्रकाशांचेर फांको दी समाधानेन ते विशय घेवन दीत आमेन सरलेल्या समेस बावड तांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन विशय घेवन दीत आमेन निमिगालिया तकली बागावन बोपय सक्रामेंताचे आशिर्वाद आमी जोड घेवया क्रिस्तुते म्हज्या मोगाच्या भोवनो भयणीनो तुमकां सर्वांक एक बरो दीस मागतां आयच्या मिसाचे इरादे अशे जावन आसात जल्मा दिसाक अर्गां जावन मीस पेटयता सिडनी सिक्वेरा तानेतावन काजाराच्या वार्षिकोत्सवाक अर्गां जावन मीस पेटयता नेल्सन आनी प्रिती डिसोजा अर्गां मीस पेटयता विन्सेंट रोड्रिगस पनीर तावन शांती नोरोना कुवेट तावन रिना वाज मुंबय तावन जेरोम आनी आयडा सांगतीस किरेम तावन लीना पिंटो आत्तूर तावन सिल्विया डिकुन्ना आनी कुटुंब वालेन्सिया तावन आनी तशेंच कास्की इराद्या बसोत मिसां भेटयतात घराचे कश्ट निवारूंक रोजारियो लोबो मुक्का तावन लीना डिसोजा काटकोपर तावन तशेंच सरले आत्म्या बसोत आमी मागया पुलगंद्रींतल्या आत्म्या बसोत मीस भेटयता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट तावन देवादीन स्टीफन पाऊल विरार तावन लोबो आनी कुटिन्नो कुटुंबांत अंतरल्यान बसोत कुटुंबांतरां US तावन देवादीन हिलारी बर्बोजा कुलशेखर तावन कुटुंबान अंतरलेला बसोत रोजारियो लोबो मुक्का तावन पुलगंद्रींतल्या आत्म्या बसोत मेघना आत्तूर तावन देवादीन जुआन आनी जोकिम डिसिल्वा अंदेरी इस तावन देवादीन मॅक्सी डिसोजा मरोल तावन देवादीन विन्सेंट आनी फ्लाविया लोबो ह्या सर इराद्या बसोत आनी तशेंच आमच्या इराद्या बसोत आमी मागया आनी मिसाच्या बलिदानाक आमी आयती जावया
बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. क्रिस्त ते मोगाच्या भावानो आणि भयणीनो, जेजूच्या कश्टा मरणा वेळार खंतीश जावन बियान दारांत आपूण भितर बसले आपोस्तोल जेजूच्या जिवंतपणा उपरांत धैर्यान बरोवन ते जेजूक साक्ष दिवंक पावतात. अशें कशें जालें? भियान आसले, आतां जेजूच्या जिवंतपणा उपरांत धैर्यान भरले. हाका कारण जावन आसा, पयलें जेजूच्या पुना जिवंतपणांत ते पातयेले, भावार्थान ते मुखार सरले. आनी दुसरें जावन आसा पवित्र आत्म्याचे प्रेरण. पवित्र आत्मो तांचेर देवलो. सो जेजूचेर पातयेवन, जेजूच्या उतरांचेर पातयेवन बरवसून आनी पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन बरोवन ते देवाची बरी खबर, जेजूची बरी खबर परगट करूंक लागले. आनी कसल्यो अडखळी हांचेर जैत व्हरूंक शकले नात. श्रेश्ठ याजक तशेंच जुदेवांचे मलगडे तांकां बेश्टावंक लागले, तांकां बंदीन घाले आनी तांकां कश्टले, जाल्यार कसल्यो अडखळी तांचेर जैत व्हरूंक शकले नात. जेजूची बरी खबर ते परगट करूंक गेले. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमी जेजूचे पाटलावदार, आमी जेजूच्या पुना जिवंतपणांत ते पातयेता. तसो स्पिरीट आमचे ते आसूं दी आनी जेजूच्या मोगान बरोवन आनी पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन आमी आमच्या उतरांनी करण्याद्वारे जेजूची बरी खबर दुसऱ्यांक परगट करूंक जाय अशी कृपाय आमी सावेळार आनी मोगोन घेवया. जेजू संगे मिसाचें बलिदान भेटोवच्या खातीर आमी केल्ली सर पातकांनी सुखी वळखून घेवन देवा लागचे बोक्साने मोगोन आमकांच ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदानाक तयार करया. हांव पातकी सर पदता देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. होमचो अपराध, होमचो अपराध, होमचो बोड अपराध. ह्या पासत बगेवन सदां सांगकार मरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनातिकारात म्हूण प्रार्थना मागता. सपददा देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर. सोमिया काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. क्रिस्ता काकूत कर. सोमिया काकूत कर.
सर्पोद्योदार आणि ससनाच्या देवा मनशांक बक्षाने दिवन परतून तांकां तुजे वेंगेन घेवच्या खातीर जेजूच्या मरणांत आनी पुन्हा जिवंतपणांत तुवें मनशा कडेन नवो करार स्थापलोय. ह्या कराराचो पास्क परबेन संभ्रम करूंक तुवें आमकां फावो केले. हें तुज्या मोगाचें देणें आमी भावार्थान वळखता आनी भक्तीन संभ्रमता. तेंच आमचे जिणयेचे नव्या सालेन परगटूंक आमकां शुभम करपा दी. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. पेद्रू आनी जुआंव लोकां लागीं उलोवन आसतनाच प्रधान याजक देवाळाचो कारभारी आनी साधुसेव तांचे सरशीं आयले. ते लोकांक शिकयतले आनी जेजू थंय मेल्ल्यांचे पुनर्जिवंतपण ते परगट करतले देखून तांचेर ते रागान पेटले. तांणी तांकां धरले आनी सांज उतरली देखून रात फाल्यां जायसर बंदेन दवरले. तरी तांची शिकवण आयकले जायते जाण सत मानूंक लागले आनी दादल्यांचो संख्यो 5,000 जालो. दुसऱ्या दिसा जुदेवांचे फुडारी मालगाडे आनी शास्त्री जेरुसलेमांत एकठांय जाले. श्रेश्ठ याजक अन्नास आनी कायफास, जुआंव आनी आलेक्सांद्र आनी श्रेश्ठ याजकाचे घराण्याचे समेस्त तांच्या सभेक मेळ्ळे. पेद्रूक आनी जुआंवक सभे हुजीर उबे करून तांचो असो विस्तार केलो. खंयच्या पदवेन वा कोणाच्या नांवान तुमी हें केलें? तवळ पेद्रू पवित्र आत्म्यान भरोवन तांकां सांगी लागलो, लोकांच्या फुडारानो आनी तुमी मालगाड्यानो, एक थोंड्यातय आमी एक दयाळ करणी केली म्हूण तुमी आमची झडती करतात आनी तो कोणाच्या पदवेन बरो जालो तें जाणा जावंक तुमी सदनां करतात. तर तुमकां समेस्तांक आनी इस्रायलाच्या सगळे परजेक इतले आमी कळीत करता. तुमी कुर्सार मारलेल्या आनी देवान मेल्ल्यांतलो जिवंत केल्ल्या नाजरेताच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनी ताच्या पदवेन हो मनीस बरो जावन तुमच्या मुखार उबो जाला म्हूण तुमी जाणा जाया. तुमी बांदप्यांनी उपकार ना म्हूण काडून उडयल्लो फातर तो, पूण आतां तो खरोच जाला मुल्या फातर. ताचे भायर दुसऱ्या कोणाय वरवीं सोडवण मेळोवंक साध्य ना, कित्याक आमकां सोडवण दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव अख्ख्या संवसारांत देवान मनशांक दिल्लें ना. देवाचें उतर हें देवाचे होडुपकार. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलेलो फातर जालो बांदप्याचो मुल्या फातर. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलेलो फातर जालो बांदपाचो मुल्या फातर. सर्वेस्पराक दिनवासुया कित्याक तो बरो, ताची विस्वासी दया सासनाक बाळटा. तर इस्रायल ताका वाखाणून म्हणो ताचो विस्वासी मोग सासनाक बाळटा. सर्वेस्पराची भक्त करतली म्हणो ताचो विस्वासी मोग सासनाक बाळटा. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलेलो फातर जालो बांदपाचो मुल्या फातर. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलेलो फातर जालो बांदपाचो मुल्या फातर. आपले सर्वेस्पराचें काम हें पळोवन आमी थाटक्क जाता. दीस हो आयचो सर्वेस्परान केल्लो संतोश उल्हास आमी पावया. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलेलो फातर जालो बांदपाचो मुल्या फातर. लाभय सर्वेस्परा आमकां मुक्ती, आमचें जिवीत सम्या कर सुकेस्त. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. सर्वेस्पराच्या घरांत रावन आमी तुका बरें मागता. सर्वेस्पर देवूच आमचो उजवाड. बांदप्यांनी नाका म्हणून उडयलेलो फातर जालो बांदपाचो मुल्या फातर. उद्गारा खातीर उबे रावया. Alleluia, gavia, sumia kasia, tacha pavitava, hore kusaria. Alleluia, gavia, sumia kasia, tacha pavitava, hore kusaria. दीस हो आयचो सर्वेस्परान केल्लो संतोष उल्हास तर आमी भोगया. Alleluia, gavia, sumia kasia, tacha pavitava, hore kusaria. Alleluia, gavia, sumia kasia, tacha pavitava, hore kusaria. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सांजो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. मरणा तुका सम्या.
उपरांत तिबेरिया सरोवराचे वेळेर जेजू परत्यान एक पावटी आपल्याची सांक दिश्टी पडलो. तें अशें घडलें, सिमांव पेद्रू जवळो म्हणटात तो तोमास, गलिलियाच्या काना शाराचो नथानायल, जेबेदेवाचे पूत आनी जेजूच्या शिसां भितरले हेर दोग सांगाता आसले. सिमांव पेद्रोन तांकां म्हळें, हांव मासली पागूंक वेतां. ताणें ताका म्हळें, आमी तुजे सांगाता येता. अशें बायसरन ते दोणीर चडले, पूण ते राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना. दीस उजवाडोन येताना जेजू तडीर उबो आसलो. शिसांक मात्र तो जेजू म्हूण कळ्ळें ना. इश्टानो, कांय तरी मासली पडल्या गी म्हूण ताणें तांच्या लागीं विचारूंक लागलो. कांयच ना म्हणून तांणी जाप दिली. तुमचें जाळ दोणीचे उजवे बगलेक उडोवन पळया, तुमकां मेळटली म्हूण ताणें म्हणटच तांणी जाळ उडयलें. तवळ मासली इतली पडली तांच्यान जाळ ओडूंक जालें ना. तितल्या जेजूच्या मोगाच्या सिसान पेद्रू लागीं म्हळें, सोमींच तो सोमी म्हणून सिमांव पेद्रून आयकतच मासली पाकतना काण दवरलें वयलें वस्तूर पेंगटाक रेवडावन ताणें सरोवराक उडी मारली. पूण हेर शीस मासल्यांनी भरलेलें जाळ वडीत दोणीचेर पाटी आयलें. तडितावन ते चड पयस नातले, देखून चड उणें 200 हातीभर जायत. तडीर देंवतच थंय तांणी इंगलांचो उजो आनी त्या उजार मासली देखली आनी थंय उंडोय आसलो. जेजून तांकां सांगलें, तुमी आत्तां धरलेल्यांतली थोडी मासली हांगा हाडा. देखून सिमांव पेद्रू दोणीर सोडून जाळ तडीक व्हड हाडून आयलो. जाळांत व्हडल्यो व्हडल्यो मासल्यो आसल्यो, मेजून 153. इतली मासली आजुनी जाळ पिंजूंक नातलें. जेजून तांकां सांगलें, येया आनी जेवा. तूं कोण म्हणून ताका विचारूंक शिसां मदल्या एकल्याकी धैर्य पावलें ना. तो सोमींच म्हूण ते जाणा आसले. तितल्यार जेजू फुडें सरलो आनी उंडो हाती घेवन ताणें तांकां दिलो. तेच परी मासली तांकां दिली. मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवन जाल्ल्या उपरांत जेजू आपल्या शिसांक दिश्टी पडलेलो हें तिसरें पावटी. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ता ते मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, पेद्रू आनी ताचे सांगाती दर्यांत मासली पागून आसले रातच्या वेळार. पूण अशें मासली पागून आसतना एकलो अपरिचीत तांकां सांगता, जाळ दोणीच्या उजव्या कुशीन घाला. पेद्रू आनी ताचे सांगाती अणुभवी पागी, एक्सपिरियन्स फिशरमॅन, आनी खंयच्या वेळार मासली धरची, खंयच्या कोणशान मासली आसा हरी एक ते जाणा आसात, कित्याक तो तांचो वावर. आनी इतले अणुभवी जाल्यार त्या रातीक तांकां कांयच मेळना. एकच एक मासली मेळ्ळी ना. त्या दोळ्याक अपरिचीत मनीस कांयच अणभव नातलो तांकां सांगता, उजव्या कुशीन, दोनीच्या उजव्या कुशीन जाळ उडया म्हणून. आनी केदाळाय कठीण पूर आसन जालें तेदा कोणी कितें सांगत तर आमकां राग येता. तशेंच फांतें जावन येतना आमकां न्हीद चड येता. त्या न्हिदेंत आसतना कोणी आमकां जागोवन कालें सांगता जाल्यार आमकां राग येता. आनी हांगा एकलो अपरिचीत तांकां सांगता, कांय अणभव नातलो, अणभव आसल्या कडेन सांगता, उजव्या कुशीन तुजी जाळ उडय म्हणून. पेद्रूक राग येजय आसलो. निराशा ताच्या काळजांत आसली. ते सांगता, कांयच आमकां मेळोना, सगळी रात आमी वावर केलो, जाल्यार तुवें सांगल्या प्रकार हांव करतां. हांगासर कळटा आमकां पेद्रूचें विधेयपण. तुवें सांगलें देखून हांव जाळ उडयतां. केदाळ आमी जेजूच्या उतरांक सरी जावन विधेय जावन जियेता, त्या दाळा अबंडन्स जायते आमच्या जिवितांत येता. तेंच पेद्रू आनी ताच्या सांगात्या तें घडलें. तुवें सांगल्या प्रकार हांवें जाळ घाली आनी जायती मासली आमच्या जाळान संपडली. 153 153 नमनेच्यो मासल्यो थंयसर संपडल्यो. पयलें देवाच्या उतराक सरी जावन चल्ल्यार थंयसर अबंडन्स जायते आमकां मेळटा. दुसरें, हांगासर ते तडीक येता आसतना जेजून तांचे तें दाखयल्लो तो व्हरतो मोग. वय म्हजे आपोस्तल दर्यांत आसा, सगळी रात तांणी वावर केला, कश्ट काडल्यात, पुरो आसतना ते थकल्यात. देखून हांवें तांकां कितें म्हणी करी जाय, जेजूचो बिरमो तेचो मोग हांगा तांचे खातीर तो जेवण तयार करता. कितलो व्हरतो जेजूचो मोग. पुरो आसतना थकल्यां खातीर तांकां इल्लो सुसेग दिवच्या खातीर तोच
तांच्या खातीर जेवण करता. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, हो जावन आसा जेजूचो व्हरतो मोग. आनी तिसरें निमाणें 153 153 तरांच्यो मासल्यो त्या जाळान सांपडल्यो जाल्यार जाळ पिंजोवंक ना. 153 म्हळ्यार तितल्या नमणेच्यो मासल्यो त्या दर्यांत आशिल्ल्यो. आनी थोडे प्राचीन काळाचे म्हणटात भोवशा 153 देश राष्ट्रां आशिल्लीं. ह्या सर्वांनी जेजूच्या मोगांतय जेजूचें राज्य साम्राज्य तितलें व्हरतें सर्वांनी जेजूच्या मोगांतय येजय म्हण तांची अपेक्षा. आनी त्या देखून त्या नेट्ट पिंजोवंक ना म्हळ्यार सगळ्यांक अवकाश आसा जेजूच्या मोगांतय येवंक. देखून मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आयचे दीस आमी प्रत्येक तरान मागया आमी आमच्या जिवनांत जेजूच्या उतरां प्रकार सोलोवन आमची जिणी जियोवच्याक. तशेंच जेजूचो तो व्हरतो मोग जाणा जावन आमच्या उतरांनी करण्या द्वारे तो मोग दुसऱ्यांक वांटूंक. आनी तशेंच सर्वांनी ह्या जेजूच्या मोगांतय येवंक, जेजूचो मोग समजून जेजू बरी तसो मोग दुसऱ्यांक वांटूंक आमी प्रत्येक तरान मिसा वेळार मागया. आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्पद्योतार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पुलिसिबाच्या देवाक सर्वस्पोर म्हणून घे. प्रितीच्या बापा, पास्कसो गूट संभ्रमून ही दानां हाडून आमी तुका ओपून दिता. तूं ती बदलून सगळ्यावन वर्तें देणें तुजेंच जिवीत आमकां दितलोय म्हूण आमी जिवा भवार्थान सत मानता. आनी पवित्र देणें घेणें संपूर्णायन सुफळ कर. आनी संवसाराच्या वंदवण्याक पाठ करून सर्गींच्या अत्रेक आनी आमची काळजां आसूं दीत. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवा दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुज्या मायमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दबाजान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. तोच तो दुलोब निरपराधी मेंढरो संवसाराचें पाप करता. तो आपूण मरोन ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जीवन जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सौर दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. बापा, खरोच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कस मरांचो सुवेच्या आदीन ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासूंक तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमच्या पसत समर्पणची.
तेच पर्यंत जेवण जाताच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्यान ससनी कराराचें हें रगत, पातकांच्या बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस मनशां पसत तें वरावतलें, हें म्हज्या उडासाक करात. Bavartaso goto परगटुया. सम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समरमता तुझे पुन्हा जीवन पावून आम्ही परगटा तुझ्या येण्यास सम्या जेजू आम्ही आत येता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवण्याची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवय सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बगेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुणा जिवंतपणाचो बरोसो दवरून मेल्ल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगाती मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परजळेक मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां मुरे देवाचे माय सांगाती, सांज जे तुज्या पोती सांगाती, बगेवन धम दत आनी सव काळी तुका मांडवल्यांत. त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्या जेजू तारी, पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमच्या सोडोंदराचे अज्ञा म्हणून धरून ताणेंच शिकयलेल्या प्रार्थना आतां आमी धीर घेवन म्हणोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेले आंबूक सिता, तशें आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. किती अर्ज वळखी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दम दोता म्हळें, तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवय सभेच्या बावडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसो. तुमचे सगळे आसो. मोगा सुगुर्त जावन एकामेकाक क्रिस्ताची शांती आमी दिवया. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकुत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकुत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें दिलेले म्हाका फावना देवत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, दयाळान तुवें आमची सोडवण केली.
तर दाळ्यान आमकां सदांच सांबाळ. तुज्या पुताच्या कश्टा मरणा वरवीं तुवें आमकां सोडयलें. तशेंच ताच्या पुणा जिवंतपणाक लागून तुवें आमकां दिलो संतोष निरंतरी सांबाळ. हे मागणी आमी करता जेजू क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. आमेन. वसुन्यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडता. आलेलुया आलेलुया. देवाचे उपकार आलेलुया आलेलुया.